म्हज्या मोगाल भावा भयणांदू, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्याक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोणसांची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, कोणाची पळयता पळयतांका. खबर आ गया. ऐक, it's not that easy to play with me भोगाव. भोगाव म्हणटा इट्स नॉट सो इजी टू प्ले विथ मी म्हणटा तो भोगाव. आयकोता, मिस्कूट आंटी लंडनाक पावली, मिस्कूट आंटी लंडनाक पावली, मिस्कूट घेवन इंकपाक. मिस्कूट आंटी लंडनाक पावली, मिस्कूट घेवन इंकपाक. तू कोडें दांत नाय म्हाकोडें मिस्कूट घेवपाक म्हूण तूं बेजार जाला. म्हजें मिस्कूट 100 पावणाक पाव किलो. तू कोडें दांत आसा घेवपाक? ओय थिंगा गुडान बसोन व्हिडिओ काडपाक बरो कापोस जाता तुका. ओय थिंगा गुडान बसोन व्हिडिओ काडपाक. म्हजे भाशेन लायव यो रे. तुका सांगलां मरे हांवें न्हू, तुका तो कापोस जाता आनी तूं फोरें एक पाय मायजो चेडो जाल्यारू, एक पाय म्हाजो चेडो जाल्यारू म्हाजे भाशेन लायव यो. नाजाल्यार तुका आसपाक नाका पोसतात म्हाजे अशी लायव येवपाक. हांव येता वय थिंगा, पोस्ट कोड धाड म्हाजो. वय थिंगा बसोन बसोन व्हिडिओ काडटा आनी एक उतर म्हणटा. कितें म्हणू त्यो काणयो म्हाका सांगनाका. तूं डायलॉगूच तें, त्यो काणयो म्हाका सांगनाका. आनी हें पळय तें हांव सांगूंक सोदता पळय तें, आनी हें तें हांव सांगूंक सोदता पळय तें. जालें न्हू रे भोगाव. आवय गे केसो वास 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 वास. आवय गे केसो वास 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 वास. म्हाकोडें हेणाका म्हणटा, म्हाजे भाणे काडटलो म्हणटा. तुजे न्हू पांव धरून न्हू हांव भाव घालून सारको सोयो भायर काडटा सारकी बाबा जोयो. तूं म्हाकोडें हेणाका, तूं म्हाकोडें हेणाका. तूं म्हाका, तुका तर हरे कापोस जाता न्हू. तूं म्हाका सांग, पोस्ट कोड धाड, लायव शो करया जाल्यार कळटलें तूं हरें म्हूण. आनी हांव तेजे वाटेक येयलां, ते म्हाजे वाटेक येयला म्हणटालो मरे तूं. जाल्यार पयलो तूं म्हाजे वाटेक येयला बरो चिंत. कोण हो कोण म्हणटालो तो कोण म्हणटालो म्हूण नाका. तेजेर कोणें व्हिडिओ कमेंट मारलो, हांवें इतलें म्हणलें भोंकाव गे भोंकावा कापोस जातना म्हूण लायव शो करपाक. तेन्ना तुवें कमेंट मारला विल्मा तूं बेदूल मग म्हूण. तुका ओपन चॅलेंज मारता, कोणाकूय हाड पुलिसांक. आनी तुका सांगलां मरे म्हाज्या कुडीन तर आल्कोहोल हाल न्हू 0.सा न्हू आमची गाणी खंयच्यान वयता म्हणून. तुका हालीं वयता गुडान बसून व्हिडिओ काडनाका. तुका कितें सांगलां हांवें, ते पोदेर मेले आनी ते उंडे कोबार जाले. ते पोदराची नातीन गोंयासान काकान हाडल्या म्हणटा. कितें म्हणटा तूं? तूं पोदराची नात लोकांक दाखयनाका तूं म्हूण सांत. आं गोंया आसन काकान हाडल्या तेका तुका हांव लागलो दांत तुवें. म्हाका दांत हाय वो नाय ते तूं यो हिंगा. मागीर तूं कटोलें दांत हाय वो नाय ते म्हाका. दांत हाय नाय ते मागीर तूं कटोलें तुका म्हाका. ओके, काकान हाडलें ती हांव यो. तुका नाय दांत तेका लागून तूं लिपोन गुडान बसून व्हिडिओ काडटा. तुका हांव भिता आनी तूं म्हाका सांगता मोरयो शिल्या भाशेन काडटलें म्हणून. आनी तुजे कुडे कोतून सारके कुडके सारकी पोसना कोतलें ना हांव मोटें कोतलें म्हूण. म्हाका पोसत ना म्हणटा. म्हाका पोसत हा वो ना ती न्हू तूं कोटोलें मागीर. आनी हांव सुण्याक आसताचें म्हणटा. आं सुणें पूण मरे 10 वांट्यांनी बरी लॉयल आसताय, विश्वास आसताय आपणाचे मालकाक. कळ्ळें मरे. तूं सुणो न्हू, तूं सारको रेबीस जाल्लो ओस्कोत भिरांकूळ मनीस. तूं सारको ओस्कोत. तुका मरे केजीन घालता हांव. तूं म्हाका मेळ, तूं म्हाका सांग, तूं केन्ना लायव येता तो सांग. हांव येता लायव. तुका तो कापोस तर हा न्हू नाल्यार तें म्हण हें पळय हांव हें सांगूंक सोदता पळय ते काणयो म्हाका सांगनाकाय. आनी दामू शिरोडकाराक हांव सांगता दोनू न्हू 4 बल्ब घाल, 4 बल्ब घाल. हो भोंकाव हिंगा भोंकाव आहा तो वॉटर ब्रिज येतलो गोंया CCTV कॅमेरा घालपाक.
कोण धंद्याचे बिझनेस करता पळय तो पळोवपाक आनी तुका हांव सांगता कोण धंद्या बिझनेस करता ते हांव धरून तुका दाखयता आनी कोण सोशल वर्क करता न्हू प्रॉपर्टींक लागून गिरेस्कायक लागून भाटा बेसाक लागून तुका हांव दाखयता कोण ते तुजी माडाम ती प्रॉपर्टी बिझनेस तुजी मनशां माडाम सर न्ही रे म्हाजी मनशां कोण पार्टनर आनी कुपारू माकोडे हेड मांडटा आनी तूं कितें म्हणटा ते बेतूल म्हणलें मागीर तो कोणाक घेवन येयल्ले तो तुजोय फ्रेंड आनी म्हाजोय फ्रेंड हांवें ताका आलीं सांगलां अरे सेबीन म्हाजे वाटेक पयलो येयला म्हूण पळय तेणें म्हाजी कमेंट मारला म्हूण हांवें त्या मनशाक सांगलां त्या मनशान दोगांक आमकां उलोवपाक लायलां तितून कितें हांव वायटू यो लायव्ह शो कर तूं फॉरेन तो गार्ड्स आय न्हू म्हाजे बरें लायव्ह शो कर नाल्यार थिंगा बस मरे आनी घुडांत यो त्यो काणयो सांग तूं माकोडे हेड मांडटा आनी दामू शिरोडकाराक सांगता यो गोंया चल या गोंया दोगांय या चल फाल्यां बंद व्हिडिओ काडपाचो बंद कर तूं गार्ड्स जाल्यार म्हाका लायव्ह कर मेव काणये सांगता त्यो काणयो सांगता आनी तूं म्हणटा कितें लंडन हिंगा गोंया कामरा कडेन आसतालें हिंगा यो रडटा हे पळय हें तें हांव सांगूंक सोदता पळय तें म्हणटा तो अरे म्हाजें गोंय विल्माचें गोंय हांव आसतलेंच गोंया हांव आसतलेंच हांव लंडन हांव रडटलेंच न्हू लंडन म्हाजें लंडन हांव येयलां कित्याक रे पयशे करूंक येयला न्हू रे ते रिणा हारी करूंक देवजिताक बरें जावं जेजू दिवताक बरें जावं 50 लाख भरूंक येयला हिंगा लंडनाक देवजीत आहा ती 50 लाखां तोपी घातल्या ती म्हाका माकोडे हेड मारनाका तुझे मोरेशील न्हू भाणे काडटले न्हू झोयो पिस्तोल सामक्या तुजी झोयो माकोडे हेडटा वय ते घोड्यान बसून व्हिडिओ काडटा न्ही गो लायव्ह यो म्हाजे भाशेन लायव्ह यो माकोडे यो हांव येता सांग म्हाका पोस्ट कोड धाड कितें दिसला विल्मा कोण म्हण दिसला थिंगा रान पेच्चे करून व्हिडिओ काडटा लोक सांगतात म्हाका तूं कोण रे ओसूक जाले भिलां कूळ सारकें रेबीज जाल्ले मनिशा कूळ तूं तुका हांव विल्मा विल्मा आसन काडाय भाणे काडटले म्हाजे बुकार भाणे तो पळयता हांव तूं कितें कापां आहा तो तूं कितें कापां आहा तो पळय तुका हांव म्हाजे वाटेक तूं येयला पयलो आनी म्हाका सांगता ते मॅडमी घेवन रावता मरे ऑनलायन बिझनस बरे भाशेन गो ते मॅडमी घे आनी म्हाजे वाटेक येयनाका ती सारकी कान फोशेतले हांव कान दोनूय आनी विल्माक तूं म्हाका मेव एक पाटी तो कोटोले कापपाचो हांव मोरेश्वर शिलता नी शिलना ती हांव आनी कुडक्याक कोता ते कोना ते पळय हांव आनी ती शिलसा बोसता बोना ती तुजी पळय हांव खबर काड तिचो काडटा वय कोण तो खबर काड आनी पोदेर कोण ते खबर काड हांव सात म्हूण तुका हांव सांगना सात म्हूण लोकांक दाखयनाका सात म्हणे किसोच मता बसन थिंगा व्हिडिओ काडटा आनी म्हाज्या गोंयांत कितें हिंदू कोंकण्यांक भावांक भयण्यांक विवा पुर्तुगाल विवा गोवा विवा पुर्तुगाल हिंगा कर आनी विवा गोंया करपाक यो विवा गोंया यो म्हाजे बारा यो आतां हाल्या या 50 लाख म्हाका उडय हांव हाल्या गोंया वचून रावतां गोंया म्हजें गोंय विल्माचें गोंय हांव आसतलेंच हिंगा रडटलेंच हांव शी कडकड कल्लो रे हिंगा कोणाक जाय रे लंडन म्हाका 1.5 लाख दी 1.5 करोड उडय म्हाका हिंगा हांव गेलें लंडन गोंया लंडनाक हांव कोण रावता रे हिंगा हालीं पयशांक लागून रावता हिंगा हारी करपाक रिणा गोंया आसतलेंच हांव गोंया आनी गोंया म्हाजें तूं कोण रे मेळ तर म्हाका सांगोकू ओसूक जाल्लें रेबीज जाल्लो भोंकाव म्हाका हेड मांडटा कितें हे पळय हें तें हांव सांगूंक सोदता ते काणयो म्हाका सांगना काय कोणाक सांगना काय काणयो विल्माक सांगना काय आतां विल्मा आतां डू आनी डाय फिनीश तूं आतां काबार मेव म्हाका हूंय आतां सांग ओपन चॅलेंज तुका हांव दिता आनी दामू शिरोडकाराक सांगता 2 न्हू 4 बल्ब घाल तो म्हाका येतलो काडपाक बल्ब आनी कॅमेरा घालपाक धंदो करता धरून दाखोवया कोण धंदो करता पळय ते आनी कोण सोशल एक्टिविटीज करून सगल्यो प्रॉपर्टी भितर घालता पळय दाखयतात हांव सगल्यो सोशल एक्टिविटीज करून सगळ्या लोकांची प्रॉपर्टी भितर घालता ते दाखयता हांव
आणि ते हें करून करून एडिटींग करून करून माकोडे हेड हेणाका तू विल्माकोडे हेड हेणाका कळ्ळें मरे आं आनी आंबाड्याची मिस्कूट आंटी दाखयता मागीर तुका कोण ती हांव आनी येता इकून घेवन येता आनी सारकें मिस्कूट न्हू तुजे फुयला लायता ते पळय हांव त्या आंबाड्या मिस्कूट न्हू तुज्या फुयला लायता ते पळय हांव आनी ते आंबाडे मोठे आंबाडे आहाय न्हू ते आहा जाल्यार पळय सारके मोठ्या आंबाड्यांची आंटी आहा जाल्यार पळय सारकी नाल्यार ती आबू जाल्यार पळय आनी तुजे मिस्कूट न्हू सारके आंबाड्याचे न्हू सारके फुयला लायता ते पळय तुजें हांव भोंकाव भोंकाव म्हाका शिकयता चल सगळें म्हजें आतां हांव म्हाज्या मोगाळ बाबूयणाक सांगता हो रे कापस आसा न्हू ताका सांगाय तुमी फिर म्हाका लायव ये म्हूण हांव येता म्हूण तिका सांग म्हूण म्हाका हेड हेड नाका हे पळय हें तें हांव सांगूंक सोदता पळय तें ओके आतां हांव वयता कामाक उडय सांग आनी तुका आन्सर दिवपाक मागीर हालें येता हांव आतां गेल्या चल्लें कामाक ओके आनी हांव हिंगा येयला लंडनाक पयशे करपाक 50 लाख देव दिता तुमी घातल्या पळय ती म्हाका रावपाची गरज ना हिंगा लंडनाक लंडन बिस्कूट आंबाड्यांची आंटी बिस्कूट आंटी 100 पावंड उडय आनी पाव किलो आंबाडे बिस्कूट योस ही पळय हाय कांकणां दांत आहा लागता ते तूं कटल मागीर नको पिजून कटल म्हाका पिजून म्हाका हेड मारनाका एक काणी सांगूंक येयला म्हाका विल्माक चल ओके बाय मोच्या मोगाळ भाव भयणां सगळ्यांक तुमकां विल्मा तर रॉंग आहा न्हू सांगाय म्हाका आनी हांव तर रायट आहा न्हू ताका सांगाय हे बोकांक सांगाय लायफ शे कोर म्हूण म्हाकोडें ओके आनी सगळें हांवूय सांगता हिस्ट्री सगळी मागीर हांव हेजे भाणे काडटा मागीर हांवूय भायर कळ्ळें सगळ्यांक म्हाजे मोगाळ भाव भयणां म्हाजो मोगाचो विल्मा बाईचो आय लव यू ऑल बोकांव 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 आवय गे कसो वास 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 आवय गे केसो वास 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 म्हाकोड हेड मांडटा